सर सिनीकुडला ವೀಕ್ಷಕ मुजो प्रणा हांव आसा नॉर्बर्टचॉन मोगाच्या न्हू ह्याच म्हयन्याच्या 26 तारखेर आमच्या लोकसभा इलेक्शन जावन आसा. सगळो आमचो इंडियाचो लोक ह्या इलेक्शनाक रेडी आसा आनी आमी रेडी जावन आसा आनी वोट घालचे आमचे हक्क जावन आसा. आनी वोट घालचे इराद्यान हर एक कडेन आमचें अभियान चलोवन आसा. मस्त जावन दी यूट्यूब जावन दी, तशेंच वाड्याच्या गुरकारान जावन दी, तशेंच पिरगजीन जावन दी, विगारांनी जावन दी, हर एकल्यानी वोट घालीचे म्हळ्यार इराद्यान सगळ्यांकी हाचे विशयांत माहीत दिवन आसा. सो ह्या विशयांत उलोवंक आमचे संगी आसा आदलो कथोलीक सभेचो अध्यक्ष, तशेंच प्रस्तुत कथोलीक सभेचो PRO जावन आसो राहुल फिटिकोस्ता आमचे संगी आसा. सर ह्या कार्यक्रमात तुमकां स्वागत. सर वीक्षकांक आणि नब्बी तुका म्हजे प्रणाम आनी देव बरें करूं म्हणटा. सर आतां परवा 26 तारखेर इलेक्शन आसा कोडयाळांत. थोड्या लोकांचे अभिप्राय आसा नवो सरकार जाय, आदलो सरकार नाका, आनी थोड्यांचो असो आदलो सरकार जाय कित्याक म्हळ्यार आनी डेवलपमेंट करूंक जाय तशें म्हणून थोडे इराद आसात. हर एकल्याक आपली भोगणां आसात. सर आतां वोट घालूंक आसा आमकां, आमचें जल्मसिद्ध हक्क तें वोट घालिजेत आनी घालिजे. सर आतां हांव एक क्वेश्चन डायरेक्ट येता. सर आतां रिसेंटली मस्त एक गॉसिप आयला, तशेंच विडियोज व्हायरल जावन आसा, पोस्ट व्हायरल जावन आसात. सर आमचो कथोलीक सभेचो एक आत्मीक डायरेक्टर जाल्लो फादर JB सल्डाना इल्लेशा लोकांक हाणगोन, एका पिरगेच्या लोकांक हाणगोन तो युरोप टुराक गेला. हाचे विशयांत कालें सर माहीत आसा आनी आमकां लोकांक कन्फ्युजन आसा ह्या टायमार हें टूर गरजेचें गी आनी कित्या खातीर गेल्लें आनी काल्याक हें अशें आनी प्लॅन करून गेलें ह्या विशयांत आमकां इल्ली माहीत जाय सर, आनी लोकांक ही माहीत जाय सर. नॉर्बर्ट, म्हाकाय मस्त दिसता हें किरकिरी जावन आसलें. बरें सवाल तुजें, म्हाका हे बरो अवकाश दिल्ल्याक पयल्यान पयलें सिनी कुडलाच्या मानेस्तर नॉबी तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमी लायक म्हळ्यार दुसरे ह्या पदराक म्हळ्यार दुसरे म्हण आमी चिंतून वचो. तांकांय तांचेंत म्हणलें जिवन आसा. तेंय फादर JB सल्डाना हांवें फाटल्या मस्त वर्सां हांव ताका पळोवन आसा. आमच्या कथोलीक सभेक तो पेरमान्नोरू विगार जावन ते विगार वार जावन आसलो. कथोलीक सभा व्हडलो पाठिंबो ताणें दिला. लोकांकी तो रात दीस काम करचें हांवें पळयलां. केवल मीस भेटोवचें मात ताजें काम न्ही, तो सक्कड संघटनाक, सक्कड संघ संस्थ्याक बरो मार्गदर्शक. हांव केंद्र अध्यक्ष जावन आसतना हांवें लागशिल्ल्यान पळयलां. आमी करच्या खंयच्याय कामाक ताणें वर्तो पाठिंबो दिला. आज तुमी सांगलें एलिसांव विशयांत ती रात दीस सगळ्यांनी वोट घालिजे, त्या पार्टी घालचे ह्या पार्टी घालचे म्हूण न्ही, सगळ्यांनी वोट घालचे म्हूण आलतारीर शर्मा वेळारी तो सांगता. आमच्या कथोलीक सभेक आत्मी निर्देशक जावन केदाळे आमकां उगडास करता. ते युरोप टूर म्हळें तुवें, तांकांय तांचेंत म्हणलें ताणें कांय गोवंक गेल्लो न्ही तो. हाका कालें आमच्या बऱ्या जाग्याक आमचें कितें पुण्यक्षेत्र आसा थंय पुरो विजीट करूंक गेला. विजीट करूंक वचें तें आज एक युरोप टूर म्हळ्यार तक्षण विजा जावची न्ही, फाटल्या 8-9 म्हयन्याची तयारी जावन ते दाळा जावन केल्लें. ताका गोत्तून नासलें 26 तारखेक एलिसांव येता म्हूण. पूण ताका कळल्या कुडलें तें पयशे पुरा वेस्ट जातात. तो कळल्या कुडले ताणें पयलेंच आमकां तिळशिलां. आमकां निरंतर संपर्कार तो आसा. कथोलीक सभे जावन दी, गवळी बापाक जावन दी, लोकां कडेन तो संपर्कार आसा. ताजी तयारी करून तो थंय गेला. एक आनी एक कितें म्हळ्यार तो इलेक्शन 26 जाल्यार 25 तारखेक तो पाटी गांवाक पावता. पाटी गांवाक पावोन तो एलिसांवान पात्र घेता. ताजे सांगात कितले जाण गेल्यात ते सकड पाटी येतात आनी एलिसांवांत पात्र घेतात. हे म्हजी मायेत तुमकां दिवची. बरो विशय सर. येदो मुसळ लोकांक गोत्तून नासलें. आतां इतलो लोक गेला, इतलो वोट मिस जाता आनी हर एकलो मनीस म्हणटात भायर जावन आसले मनीस, परगांवांत आसले मनीस गांवां येवचे, टायम आसल्यार येवन वोट घालिजे, तशें घालिजे म्हूण सांगले आसात. तेंच आमचो एक पाद्राप PRO जावन आसा आनी बऱ्या हुद्द्यार आसलो मनीस एक 100 लोकांक हाणून तो टुराक गेला आनी थंय जावन आमकां इलेक्शन टायमार तो ना म्हूण सांगलें. एक म्हळ्यार हाच्या विशयांत एक मायेत सगळ्या लोकांक व्हायरल जावन आसा. सर आतां येता म्हूण सांगलें सर. आतां तो गांवाक येता, आतां टूर कॅन्सल करून येता या अर्द्या रावंड येता जावंक पुरो. सर हें कित्या खातीर सर? कित्याक म्हण सांगल्यार लोकांचें प्रेशर आसलें गी या लोकांनी खंय समज तुमकां इन्फॉर्मेशन दिल्लें गी सर ह्यो अशें जाल्ल्याक लोक खंय एगेन्स्ट जाला ताच्या विशयांत हें करन तो फाटी येता गी या पयलींच प्लॅन आसलें गी सर फाटी येवचें?
100% पयलेंत प्लॅन आहलें कित्याक म्हळ्यार एक बऱ्या जाणवाय असो पाद्र्याब आमी चुकोवन पडटाना आमकां मार्गदर्शन दिवचो पाद्र्याब तशें 100% करना लोकांनी आतांच्या काळार की तेंय आमी क्रिस्तांव सक्कडी बुदवंतूच नोरबाटी बुदवंतू आनी तुजो टी सक्कडी आजकाल बुदवंतूच मनीस आसचे खंय सूख मेळटात सोदून काडचें आतां तुजी ती जबाबदारी पूण लोकांनी बरें गेल्लें आतां पळोवचें इल्लें उणें सूख खंय आसात तेंत सोदून काडचें संवय जावन गेल्या फादऱ्याबान कोणें सांगिल्ल्या खातीर येवचें न्ही ताचे पयलेंत ताणें तो कालें आसल्यार ताच्या कंप्युटरार फीड करून दवरता कंप्युटरार पळयत ताच्या तो काल्याचे प्रोग्राम आसा एक इयराचे प्रोग्राम ताजे कंप्युटर सेट जावन आसता तो पयलेंत इतले तारखे वता इतले तारखे फाटी येता म्हूण पयलेंत निर्धार येवन टूर तें मस्त दिसांचें आशिल्लें पूण ताणें पयलेंत निर्धार घेतला गेल्लें टूर पाड करचें नाकात पयशे म्हणल्यार उरल्या लोकांक बेजार जावचो म्हणल्या खातीर तो वेता सगळ्यांक फाटींग आनी घेवन इलेक्शनाच्या पयले येता पयलेंत फाटी येता ताका ही खंयची मागीर येतना हांगा अशें जाता तशें जाता लोक उलयता म्हणलें ताका मागीर येतना पूण आमचे कडेन कातोलीक सभेक ताका कितें जबाबदारी आसा तांच्या मनशा कडेन तो निरंतर संपर्कार आसा ताणें आमचे कडेन पयलेंत डेट सांगल्या असल्या डेटीक हांव येता असल्या डेटीक फाटी येता म्हण ताणें पयलेंत सांगलां ही कितें हातूं पोट गजाल ना ओके सर बरो विशय आतां कितें म्हणून सांगल्या फादराप गेला मात फादराप आनी इतले संगड मनीस सांगात गेल्यात मात खबर आसा तो पाट्टी येवची हें डेट जावन दी खंयची जावन दी मिडियाक जावन दी या कोणाक हें ना खबर ना ती कशी सर इवन पयलेंत सांगलें जाल्यार बरें आहलें म्हण दिसता फादराप इतले घोस्पट गोंदूळ जाता नासलो लोकांच्या विशयान नेगेटीव येते नासलें फादरापा विशयान नेगेटीव जाते नासलें हें पयलेंत इल्लेशें इन्फॉर्मेशन दिल्लें जाल्यार बरें आहलें म्हण दिसता काले म्हणटा ताच्या विशयान हें आतां पोर एक मर्डर जालें पयलेंत कोणाक गोत्ता आसता गे मर्डर जाल्या उपरांत कळचें तशेंच गणितां पुरा पयलें कोणाक कळनात जाल्या उपरांत कळचें पाद्राबाक हांव इतलो फेमस म्हाका इतले लोक ऑब्जर्व करता म्हण ताका गोत्तू नासलें गोत्तालें जाल्यार तो सांगतो कोण ना मिडियाक आपोवन सांगतो कोण ना फाल्यां सांगिल्लें जाल्यार वो युरोपाक वचून येवचें वो मिडियार घालता तें घालता हें घालता म्हणलें गजाल येता वय न्ही सर तशें जाल्ल्यान ताका गोत्तू ना हें इतलें बरो व्हडली जाता इशू तुमचे टीव्हीचे बरो पळोवन आसतात आतां आमचे क्रिस्तांव मिडियाचे आणकी पोरतांव कितें आणकी बारी जागृत जाल्यात तुजे तले हातूं काले हांवें पोर एकलें सांगलें गिदाच्या दोळ्यान पळोवचें बारी आमकां बारी संतोश आमच्या क्रिस्तांवचे मिडियाचे इतले हुशार आसात न्ही म्हणलें खंय खंय सुखी आमकां आनी सुखी करूंक बारी बें म्हणल्यार बरें जालां ल्हान सुखी कोणी करचें नात हें गोत्तू नासलें फादराबाक हें पुरो पेपरार येता मिडियार येता लोकांच्या मदें व्हायरल जाता म्हणलें गोत्तू नासलें गोत्ता जाल्यार सांगतो कोण ना ही म्हजी विशय कटी जावन सर आनी एक विशय मेळ्ळी सर केर सकाळी 7 वरां तावन संजे 5 वरां म्हणसर इलेक्शन आसा एक आमच्या उडुपीच्या मुल्की रिट्रीट सेंटरांत एक रेतीर दवरल्या म्हणून एक पोस्ट रिलीज जाला हाचे विशयांत म्हळ्यार मस्त लोकांक हें आसा की घुसपट गोंदळ आसा की त्या दीस रेतीर काल्याक कित्याक गरज आसा कित्याक म्हळ्यार लोक थोडे फावटी इलेक्शनाक येवचोच उणो आमचो क्रिस्तांव लोक वोट घालच्यान मस्त पार्टी आसा कित्याक म्हळ्यार आमचे लास्ट एक 10-15 वर्सां पळयतना सरासरी पळयतना मस्त उणो आसा इल्लो लोक भायर आसा गांवांत आसलो लोक इंट्रस्ट काण घेना इलेक्शना विशयांत सो त्या देखून त्या दीस रेतीर गरज आसली की कित्याक तांणी रेतीर दवरल्या त्या विशयांत कालें जालां जे म्हळ्यार कालें डेवलपमेंट जालां चेंजीस जाला म्हूण खबर मेळ्ळी ताच्या विशयान सांगीत सर रेतीर मागणें आमी क्रिस्तांवांनी आमी इल्लें सड्ड करचें कित्याक म्हळ्यार बरें तुवें सांगलां बरी बरो सरकार येवं दी बऱ्यान चुनावण जावं दी म्हणली आमची सक्कड आशा पयलें जेजून सांगिल्लें तुमी भितर मागणें करा आनी पुरा म्हणून तें आमी पाळना साव कित्याक म्हळ्यार गवळी बापान सांगचें फाप साहेबान सांगचें बरो सरकार येवं दी बरो लोक येवं दी म्हणल्या उद्देशान रेतीर मागणें तें साज पूण खंय हाणें सांगून आमच्या डिवायन कॉल सेंटराच्यांनी तुमी इलेक्शना पात्र घेयनाकात म्हूण सांगूं ना इलेक्शनान पात्र गेल्या उपरांत येवन रेतीरेकी भाग घेवेत रेतीरेक आयिल्ल्यांकी मोदें वसियेत म्हणलो तांचो उद्देश आसलो वोटा घालयेत म्हूण पूण हें समजल्लेंत कळ्ळेंत तांणी तें रेती रद्द करूं ना 5:30 वरां म्हणसर इलेक्शन आसल्यार ताजे उपरांत तुमी येवन रेतीरेक भाग घेवन त्या दिसाचेर रेतीरीत कॅन्सल केल्या कित्याक सांजेर म्हणसर सांजेर 6:30 वरां उपरांत रेतीर दवरल्या हें जावन आसा सत मोगाच्या वीक्षकांनो 26 तारखेर रेतीर आसली ती
पोस्टपोन जाला कॅन्सल म्हळ्यार डे टायमार ना सांजे 5:30 उपरांत 6:30 उपरांतच तुमकां आसतली रितीर कोणाय येवंक म्हण आसा लागशिल्ली जावन पयशिल्ली जावन येवंक आसा वोट घाल ना दयकर नियात सर तशें आतां सर आनी एक विशय कितें म्हणून सांगल्यार आतां कोडयाळांत मस्त हांवें विडियोज पळयले फेसबुकार जावन दी या थोड्या ग्रुपार आयल्यात विडियोज आयल्यात आनी थोड्या युट्यूबार हेंकां अभियान करना आसात वोट घालीचे ह्या बटी वोट घालीचे कंपल्सरी लोकांनी येदोंक सर आळसाय केली नाका आनी म्हणून म्हळ्यार उठ आमी क्रिस्तांव लोकांक जागे जायचे आमच्या फ्युचरा खातीर आमच्या भुरग्यां खातीर एक जाल्यार बरो सरकार रचीचे म्हूण सांगल्यार इराद्यान अभियान चलोवन आसा सर आतां तुमी कथोलिक सभेचे PR जावन आसात सर कथोलिक सभा ह्या बटी इलेक्शनाक कालें तुमचें अभियान आसा तुमचें कालें प्लॅन आसा लोकांक ತಿಳಿಸಿ सर ಕಥೋಲಿಕ್ ಸಭಾ फाटल्या 45 वर्सां हांव एक राजकीय जागृती खातीरच आसा केल्ली सेवा त्याग एक वोटसंगी राजकीय जागृत वोट तुमी कोणाक दिया पूण 100% मतदानांत पात्र घेया म्हणलेंत कथोलिक सभेचो मुख्य ध्येय जावन आसा आज आमचो अध्यक्ष ऑल्विन डिसोजा ताणें प्रोमो आनी कालें प्रकरण वाड्यांत घरा हें पावचे प्रयत्न ताणें केला सांगताच आमचे DSC जो लायक आयोग आसा ताजो कार्यदर्शी फादर JB क्रास्टा तांच्या संगी सक्कड पिरगजेक भेट दिवन त्या पिरगजेंत मतदान जागृतीचें काम करन आसा संगता ह्या लायक आयोग आनी कथोलिक सभा संगता मेळोन आमी सक्कड पिरगजेंक 126 पिरगजेंकी खंय कथोलिक सभा ना थंय समेत लायक आयोगाचो JB क्रास्टा बाप कार्यदर्शी जावन हाज्या पयलीं बरें काम केलां आतांय तो संगता आज तांच्या दक्षिण वाराड्यांत ते पिरगजेक वचून आसात निरंतर इलेक्शना मुसीर पिरगजेक भेट दिवन पत्रां बरयल्यांत इगर्जींत एनावंस जावचें बरें केलां गुरकारांक वाड्याक आनी पावचें तसलें काम लायक आयोगा सांगता कथोलिक सभा निरंतर करन आसा हें इलेक्शन मात्र न्ही खंयचें इलेक्शन जावन दी त्या इलेक्शनांत बरो मतदान करचें जालें ह्या पटी 100% म्हाका भरवोसो आसा गांवचे मात्र न्ही भायर आशिल्ले येदोळूच जागृत जाल्यात आमी वोट घालीचेत म्हूण जागृत जाल्यात आनी पयले हे पटी अशें जाल्लें 100% वोट घाल्लो ह्या पटी वोट घालचे तितले प्रयत्न जावन आसा बरी सेवा आमचो कथोलिक सभेचो अध्यक्ष ऑल्विन डिसोजा करन आसा बरें काम सर आनी हें करन आसात तुमी तशेंच खंडीत आमचो लोक पाठिंबो दितलो सर सर आतां लोकांच्या मदें थोडे आसात म्हळ्यार वोट सगळे घालतात सगळे तातूंत एक मन ना जाल्यार वचून घालतात कित्याक म्हळ्यार तांच्या सरावंडींग तांकां काम जायना जाल्यार सरकार येता न्हू बट ओके गलीचे म्हणल्यार इराद्यान घालतात सर थोडी आसात एक दीस रजा मेळची आमकां ह्या वोटा खातीर लायन रावचे तेंय वचाचे तें भुरग्यांक सोडून वचाचे ल्हान भुरगीं आसात म्हाका तें आसा हें आसा मस्त रिजन आसात तशें त्या रिजन सोडून आता वोट घालीचे जाल्यार ह्या लोकांक ह्या बटींच्या इलेक्शना विशयांत तुमकां लोकांक तुमी खाले सांगूंक शकतात सर बरें सवाल नॉर्बर्ट तुजें कथोलिक सभा हाज्या आदीं जागृतीचें काम केलां हांवें येदोळ सांगल्या प्रकार ह्या पटी म्हाका भोगता लोक आमी सांगच्या पयलेंत जागृत जाल्यात सक्कड कित्याक म्हळ्यार हाका कारण काली कथोलिक सभांनी आमचे क्रिस्तांव मिडिया कितले आसात तांणी बरो वावर केला वोट घालचे तेले उरल्या आस्याद्वारी अनेकाद्वारी सगळ्यांक ती मॅसेज पावल्या घरा तशें जाल्ल्यान लोक जागृत जाला थोड्यांक वोट नासल्यांनी वोट सोदून काडन थोडे कडेन आमचे कडेन सांगलें आसा आमकां वोट ना कितें करियेत आनी पुराय विचारन हें देखताना दिसता आमी ह्या पटी 100% वोट करतांच बरो सरकार येवचें प्रयत्न आमी उण्या संख्याचे तरी आमी उरल्यान कितें बरी सेवा करता तेच मापान ह्या पटी वोट घालची आमी वोट घालनाटल्यार महापाताक म्हणलें लोकांच्या मतीक गेलां देखून ह्या पटी म्हाका बरवोसो आसा वोट घालतात आमचें कथोलिक सभेचें मागणें हेंच जावन आसा आमी लायक आयोग कितें फादर JB क्रास्टा कितें सेवा करन आसा आमचो गवळी बाब कितें संदेश दिवन आसा तांचे सांगाता मेळोवन आमी लोकांक विचारचें विनंती करची इतलीच तुमच्या चॅनला मुखांतर आमी विनंती करता इतलीच 100% तुमी वोट घाला आमचे तावन कितें एक वोट जायना जाल्यार कितें जाता म्हणलें आमी चिंतचें नाका मस्तू कडेन आज ध्रुवा नारायण म्हणलो एका वोटान सोलवाल्लो अशें एका वोटान गेलवाल्लो की सोलवाल्लो कोणा असलें पोर सौम्या रेड्डी म्हणलें 1-2 वोटां कोण सोलवाल्लें आसा आमच्या वोटा तावन एक वोट ही गरजेचो म्हणलो आमी उगडास दवरीचे आमी ह्या दिशेन कितें आमचें काम आसूं दी आमी त्या दिसा एक वोट घालन
आमी मुखली आमची कामाक मेट काडी जे म्हणलें म्हजी कल्ती तुमच्या चॅनला मुखांतर हांव करनासा. वोट घालचे इलेक्शन म्हणल्यार एक 5 वर्सां बట్టి एक सरकार रचूंक एक वोट मुजो तो सरकार रचूंक शकता या वगडोंक शकता. खंडीत जावन आमी वोट घालीचे सर. हर एकलो मनीस कोणाक वोट घालूंक अवकाश आसा या म्हळ्यार एलिजिबल आसा तांणी वोट घालीचेच सर. आनी बरो सरकार रचूंक आमचेय एक प्रयत्न आसा जे नाजाल्यार आमी सांगचे आसा आमचो सरकार बरो ना. सरकार बरो ना कारण कोण मेन हांव वोट घालिना त्या देखून दुसरो सरकार येता या दुसऱ्या खाली येता तशें. खंडीत जावन सर भोव खुशी जाली सर तुमची सांगात मेळून. थोडे घुसपट गोंधळ जाल्ले आमच्या कथोलीक सभाच्या विशयांत थोड्या विशयांत आनी रिसंटली मस्त आशार पाशार जावन आसा. फेसबुकार जावन दी, युट्यूबार जावन दी, वॉट्सॅपार जावन दी जावन आसा. ताका तुमी एक कन्क्लुजन दिलें. देव बरें करूं तुमची सांगात मेळ्ळ्यात. तशेंच हर एक कथोलीक सभेच्या हर एक कार्यक्रमाक तुमकां ऑल दी बेस्ट म्हणून सांगता. देव बरें करूं सर. नॉर्बर्ट आखरेक हांवें सांगचें इतलेंच. फाल्यां आमी सुरसुरचें नाका. खंय म्हणी एका वोटांत सोलवून फाल्यां आमी सुरसुरचें छे हांवें एक वोट दिल्लो जाल्यार म्हणलें आमकां आसता. मागीर आमी वोट दिल्यार मात्र आमकां विचारूंक हक्क आसा. हांवें वोट दिला तुवें कित्याक काम करूं नाय म्हूण विचारूंक हक्क आसा. देखून वोट दिजे. सांगतास नॉर्बर्ट तूं हांवें मस्त तुका पळयलां फिल्मांत तूं बारी झुजारी एक झुजोन आसाय. फिल्मांत को डायरेक्टर जावन काम करताय. उपरांत मस्त तुजें बिजनेस हांव पळयता रात दीस तूं काम करताय. हें एक तुजें नवें कितें सिनी कुडला आसा. हाकाय आमी सोर बरें म्हाका तरणाटो तूं आमचे तरणाट्यांनी मुखार येजे ही आमची आशा जावन आसा. तूं कशें आमकां पाठिंबो दिताय. कथोलीक सभा सदांच तुज्या सांगात आसा. कथोलीक सभे सांगता वैयक्तीक रितीन रॉल्पे डी कॉस्टा तुका केदाळय तुका शबाश म्हणटा. चेपें उखलता तुका देव बरें करूं म्हणटा. सांगतास तुका बरें मागता. तुज्या सांगात आमी आसा. तुजें सिनी कुडला कितें आसा चॅनल आसा तें आज लोकल जावंक पुरो. हांवें व्ह्यूवर्स पळयल्यात बरे व्ह्यूवर्स तुवें धैर्यान मॅट काडले हांवें पळयलां. तुजे व्ह्यूवर्स बरे आसात. बरी छाती तुका आसा. मुखल्या दिसांनी निर्भितायेन तूं काम करनासाय. तुका हांव सोर जैत मागता. बरें मागता. देव बरें करूं.